11व्या शेंकड्यांतली कदंबा राजवटकेची राजधानी चंद्रपूर आयच्या काळात आपलो मानाचो जागो शेणोयत गेला असो दिसता। पूण आतां सारकी ती पावलां आमी उखललीं जाल्यार आमचो सोबीत सुंदर गांव आपलो मानाचो जागो परतो जिखूंक शकता। इतिहास आमचे बरोबर आसा आनी हाचोच फायदो घेवन आमी पर्यटन व ट्युरिजमा नदरेन आमचो गांव सुदारूंक जाता। पर्यटक व ट्युरिस्ट आमच्या गांवांत येतात, पूण ते फकत ब्रगांजा नाजाल्यार व्हडलें घर पळोवन वेतात आनी थोडे मागीर नंदी पळोवंक वेतात। हे येतात ते पर्यटकांक आमच्या गांवांत आनीक वेळ सारूंक आमच्यो कांय सूचना आसात। आमचें वयलें तळें उसपून ताचे बांद सारके बांदल्यार तें मायेर तळ्यावून बरें जातलें आनी पर्यटकांक थंय आनी कितें तरी पळोवंक मेळटलें। तेच परीन जितलें जी जोर आसा ती आमच्यान सुदरावंक जाता। थंय घरां आयल्यांत खरी, तरी पूण अशें कितें केल्यार बरें जावचें ना। कवडी हांड आसली तिचो आतां कांयच उपेग जायना आनी तिची दुरुस्ती करिना जाल्यार ती कोसळोन वचपाची भंय आसा। ती आमच्यान आदीं आसली तशी करूंक जायना। आदलो रस्तो आसलो तो आतां वापरना जाल्यार कितें जालें? तोच रस्तो आमी सुदारूंक जाता आनी सकला आसा ती जमीन नितळ करून थंय ल्हान भुरग्यांक खेळूंक एक गार्डन करूंक जायना। आमच्या गांवांत जायतीं दवण्णी आसात, तांचो आतां उपेग जायना खरो, पूण लोकांक तांचो आदीं कितें उपेग जातालो तें दाखोवंक तशेंच पर्यटकांक भुलोवंक आमच्यांनी ती अशीं करूंक जायना काय? संवसारांत हेरिटेज टुरिजम सगळ्यांत बरें म्हूण मानून घेतलां। हाचोच फायदो घेवन कोटांत आसलेल्या इस्कॉलांत आमी एक ल्हान म्युजियम घालूंक जायना। तेच परी कोटा वाठारांत आदलो काळांतलो वाठार कसो करूंक जायना। आमच्या गांवांत आमी रेयांचे फेस्त व्हडा दबाज्यान मनयतात आनीक आमच्या गांवांत 3 दोंगुल्ल्यो आसात, कवडी गोटमोड्डार, तशेंच कवडी बाचिका मोड व फातरा मोडार आनी गिर्दोली फोडयांत। तर ह्या 3 दोंगुल्ल्यांचेर एक रेयाचो मोन्युमेंट बांदल्यार बरें दिसचें ना? एके वाटेन आमचे गांवचे विशेष फेस्ताची खुणा जातली आनी एके वाटेन आमच्या गांवचेर 3 विद्वानांची नदर आसा अशें दिसतलें। आमच्या गांवांत एक वड आसा, पूण ताची दुर्दशा जाल्ली आसा। तो साफ करून थंय पासोयेक वचोंक एक वॉकिंग ट्रॅक केल्यार बरें जावचें ना? आमचे इगोर्जे फुडें जायतो उक्तो जागो आसा, थंयसर आमच्यांनी थोडे फावंटन घालून ताचें रूप बदलूंक जायना काय? तशेंच रस्त्याचे बाजूक कांयच ना, तर थंय आमी लोकांक चलूंक आनी विसव घेवंक अशें कितें करूंक जाता काय? सुरवात कोटांत केली जाल्यार फुडाराक नवे रस्त्यार करूंक जाता। जेलातीन घालून फोडी काडून आमचो बोबकोल वाठार गाणयारो केल्लो आसा, तो तसोच सोडून दिवचे बदलेक थंय आमी एडव्हेंचर टुरिजम करूंक रॉक क्लायंबिंग करूंक जायत काय? आमच्या गांवांत जंक्शनां आसात, जशे परी आल्माखुरीस, मुंचसोकोल, इगोर्जे फुडें, कोटांत व सांतयागाच्या कपेला लागीं। हांगा ट्रॅफिक आयलंड्स करीत जाल्यार गांव सुंदर दिसतलोच तें खरें, पूण गाडये चलोवप्यांकूय सोंपेपण जातलें। गांवच्या कांय तरणाट्यांनी कवडी तारीकडेन न्हंयत वचूंक पावंडे बांदले। आतां थंय गिमाच्या दिसांनी गांवचो लोक एकठांय जातात, जावं ते न्हंयत पेंवूंक व कायाकिंग करूंक। थोडे तर थंय पाटयो करतात आनी कोंकणी फिल्माचें एक कांतार लेगीत थंयसर काडलां। अशें कितें आमच्यांनी भिगजोना करूंक जायना काय? आमची सूचना आसा की हांगा आमी एक लेजर स्पॉट करचो, जंय एडव्हेंचर एक्टिविटी जातली आनी लोकांक विसवूय घेवंक संदी मेळटली। सद्याक रेल्वे क्रॉसिंगाक लागून आमकां जायतो वेळ ओगडावचो पडटा आनी तेच बरोबर आमचे पासियेंसूय कमी जाता। तर हांगा एक फक्त ल्हान मोटरांक आनी मोटरसायकल व स्कूटरांक वचोंक ब्रिज बांदल्यार बरें न्हय? चड गरजेचें तें आमचो गांव जो आतां सुज दिसता तो बदलूंक। वाठार साफ दवरीत जाल्यार सगळें बरें आनी सुंदर दिसता। ह्यो आसात आमच्यो कांय सूचना, आनीकूय आसात, पूण सद्याक इतल्योच पुरो। कदंबा राजकुमारांनी खंय पांय मारून आमच्या गांवचेर शिराप घातलोलो, शांदोर गांव पाड जावं म्हूण। पूण आमी एकवटान रावन ह्यो थोड्यो येवजण्यो यशस्वी केल्यो जाल्यार आमच्यान तो शिराप बदलून एक नवो नारो उठोवंक जाता, जो नारो जातलो चांदोर गांव
व्हड जावं.